मोठ्या प्रीतच्या भयण भयणीनो, आयज आमी जेजूचे आप परकटणेची परब समरंभता. म्हणजे आयज आमी शुभ वर्तमान वाचला, तितूंतल्यान जायते कितलेच जाण आमकां मेळ्ळ्यात. थंयसर येरोदीची खबर उलयात, तेक वीरवानांची खबर उलयात, आनी शेकी कोणाची खबर उलयात? शेक कोणाची खबर उलयली आमी? जेजूची. प्रिचेसनो पळयात, जेजू जल्मलो तेन्ना पयलो कोणाक दिश्टी पडलो? शेपर राखणे, राखणे राखणे दिश्टी पडलो. कोण कसलो लोक तो? तो खंयचे जुदेव ते? पालिस्तिनांतले, अरेबियेचे, खंयचे ते? कोण लोक तो? ओ इंडियेचे शेपर्स, इंडियेचे. हा जुदेव लोक ते. जेजू पयलो जुदेवांक ताणें कळयले, जुदेवांक पयलो ते दिश्टी पडलो, ते आयले आनी ताणें ताका नमस्कार केलो. जेजू आयल्लो न्हय जुदेव लोकां पासत, जेजू आयल्लो सगळ्या संवसारांतल्या लोकां पासत. आयज आमकां आमी ते ग्रायेची परब म्हणटा, ते ग्रायेची परब न्हय ती. राय ते बागेंत जाले आमी नकळो, पूण ते ग्रायेची परब न्हय ती. आमचे पोपुलरली आमकां खबर, ते ग्रायेची, ते ग्रायेची, ते ग्रायेची, ते ग्राय, ते रायी न्हय. कोण ते? आय विद्वान. विद्वान म्हणजे ऑस्ट्रॉनॉमर्स, ऑस्ट्रॉलॉगर्स, म्हणजे आकाशाची जाणवाय ते शिकताले, ताची बूत ते घेताले, आकाशांत कितें घडटा ताचें शिकताले. आनी ते शिकतना तांकां एक नखेत्र दिश्टी पडलें. आनी त्या नखेत्राची खेरीत नखेत्र, हेर नखेत्रा भशेनूय तें खिरीत जावन आसलें. तेन्ना ताणें तें नखेत्र शिकलें, नखेत्राची शिकोवण घेतली, नखेत्राची ताणें जायतें शिकोवप केलें. आनी तां गोमलें की नखेत जावन आसा म्हणजे खुणा एका पातशायाची जो जल्मला, पातशाय जल्मला जुदेवांचो. आनी त्या नखेत्रा फाटल्यान ते आयले, नखेत्रान ताका दाखयले. आनी शिकी नखेत्र सांडले, तेय सांडले. खंय गेले ते? हेरोदाशे. कित्याक तिंग आनी दुसरीं घरां आसलेलीं आसतलीं, कित्याक हेरोदाशे कित्याक गेल्ले ते? आं कितें जल्मला तो राजा, ही तांकां शिकोव, ही तांकां शिकोवण मेळ्ळेली. म्हणजे राजा खंय जल्मताले? राजाचे पालसेंत. म्हणजे ते राजाचे हेरोदाचे पालसेंत गेले. पूण जेन्ना एरोद राजाक ताणें सांगलें निकतोच जल्मला तो राय खंय आसा, एरोद सगळो उचांबूळ जालो. कित्याक उचांबूळ जालो एरोद? कित्याक उचांबूळ जालो? आं ओय, म्हणजे आनी एक राज जल्मला, आतां म्हजी राजवट की काडटलो काय तो? म्हजें कितें जातलें? म्हाका मारतलो काय तो? कित्याक जाणा जायात? एरोद वॉज अ डॅस्पर्ट पर्सन. ही वॉज अ डॅस्पर्ट विथ लायक यू नो ब्लड साखर. तो कितले लोकांचे जीव ताणें काडलेले, आपलेच बायलेक ताणें मारलेली, ते एक भुरग्यांक ताणें मारलेले, आपलेच भावाची बायलेक ताणें मारलेली, कितले जाणांक ताणें मारलेले. नुयच तो आपल्या घोच्याकूच मारतालो, पूण कोणाकूय तो मारतालो. कोण तुवें मातशें कितें वांगडे केलें, ताका मारलो, राज्यांतूच मारलो. असलो तो मनीस आसलो. ही वॉज अ व्हेरी टिरानिकल किंग. ताका रोमकारांनी ताका थंयसर घातलेलो राजवडीक चलोवपाक. असलो मनीस तो थंयसर जेन्ना दुसऱ्या राजाची खबर सांगली, पयलेंच ताणें चिंतलें आसतालें ह्या राजाक हांवें कबार करपाक जाय आतां, कित्याक ना तो म्हजी स्वत येतलो आनी म्हजी पोळ काडटलो. आनी तेन्ना ताणें कितें केलें, जेन्ना उत्सांबूर जालो सगलो, आनी ताणें सगल्या गांवच्या आसलेले तितले शाणे मनशाक आपोवन हाडले, ऑल सायंटिस्ट, ऑल वायज पिपल सगल्याक आपोवन हाडले. ताणें ताका सांगलें हे शिकात आनी हाची खबर म्हाका दियात. ताणें ताका शिकोवण केली आनी शिकी सांगलें जुदयाच्या बेतलेमांत हो राजा जल्मला. आनी हें ताणें येत्याकूय विद्वानाक सांगलें, हें तो जल्मला बेतलेमाच्या जुदाच्या बेतलेमांत. ताणें सांगलें तुमी ताका वसात, सोदात, मेळात आनी ताची खबर म्हाकाय दियात, कित्याक हांवें ताका वचोन नमस्कार करचे बसत. तो खरेंच सव्यो नमस्कार करूंक सोदतालो. आं आं ह्या ही वॉन्ट टू किल हिम नो,
I don't know whether he wanted to kill him or not, but certainly he wanted to kill him. म्हणतोच ये तेगूय विद्वान ताका स्वप्नांत बोडव्यान सांगलें आयलेले ते वाटेन वचूं नाकात, दुसरे वाटेन सोडून वचात, कित्याक तो बाळकाचो जीव काडूंक सोदता. आनी ते गेले, दुसरे वाटेन गेले आनी ओराचा एकदम खोंतवलो, दुखी जालो, कित्याक आपल्याक फटयलो म्हण. आनी ताणें ते उपरांत कितें केलें, रागान कितें केलें ताणें, ती खबर आयज आमी करिना, पूण कितें केलें, बेबीज कितल्या वर्सांनी, 2 म्हयन्याची 3 म्हयन्याची 4 म्हयन्याची 2 इयर्स अँड बिलो, व्हेरी गूड, 2 इयर्स अँड बिलो, ताका सगळ्यांक ताणें मारली. आयज आमी ती खबर उलयना, पूण आयज उलयता आमी ती ह्या तेग विद्वानांनी कितें केलें तें. आयज म्हजे प्रिचेशन ऑफ तेग विद्वानांक देवान आपोवन हाडले. पयले आपोवन हाडले तेग राखण्याक, म्हणला तुमी राखण्याक आपोवन हाडले, कसले खुणेंतल्यान ताका आपोवन हाडले, कशें ताका गोमले, आं एंजल बोडवो आयलो ताका सांगपाक, बोडव्या वरवीं ताका खबर दिली, ते देवाक नमस्कार करूंक आयले. आयज तेग विद्वान ते कोणा वरवीं ते आयले, नखेत्रा फाटल्यान नखेत दिश्टी पडले, नखेत तेदा सांडलें, ते एरोदाच्या पालसेन गेले आनी पोत्ते भायर सोदतूच ते नखेत्र पोत्त्यान दिश्टी पडले आनी वचून ते चोरले भोंवले धांवले आनी शेकी जेजू जल्मला थंय सोद तें थांबले आनी तेणें ताका नमस्कार केलो. नमस्कार करून कितें केलें, ताका कितें दिलें, जेजू कितें दिलें, कित्याक तो दुबडमून गोल्ड फ्रँकिन्सेन्स एन्ड मर, कित्याक हे कित्याक दिली ताका, एन्ड म्यो मर फॉर फ्युनरल, एन फ्रँकिन्सेन्स, या म्हजे अशें जेन्ना ते शिकलेले शिकताले हे नखेत्राची खबर, तेन्ना ताणी शिकवण करतना ताका गमलेले, वो राजा जल्मला तो सादो राजा न्हय, तो देवाचो पूत राजा, आनी तो सादो न्हय तो सोदवणार. ही सगळी शिकवण ताणें घेतली, ही शिकवण कोणें दिल्ली ताका, खंय मेळ्ळी ताका, हें सगळें इजायसान सांगलां. आयज आमी पयलें वाचप केलां, तें इजायसान सगळी खबर सांगून दवरली, वर्सां पिळगे आदीं ही सगळी खबर इजायसान सांगून दवरलेली, कशे पयलीं तो येतलो, कसले ते हे दान हाडटले, हें इजायसान सांगून दवरलें. आयच्या पयल्या वचपान भांगार हाडटले, फ्रँकिन्सेन्स मुगे धूप हाडटले, हें सगळें सांगलेलें आनी तें आयज खरें जालें. कित्याक हीं 3 दानां ताणें वेचून काडलीं, ताणें हें शिकोवप केलेलें, तातूंत ह्यो दानां आसलीं तें जेजूक भेटोवंकच न्हय, तीं दानां वो सिंबलायजींग सामकें, दे वर नॉट जस्ट गिफ्ट्स टू एनरिच जीजस, नो, हीं दानां आसलेलीं जेजूक विचून काडलेलीं. खरेंच जेजू पयलो राजा, देखून ताणें येरोदेलाक विचारलें, राजा निकतो जल्मला तो खूंय आसा, तो राजा म्हणून ताका भांगार दिलें दाखोवपाक तो राजा म्हूण, आनी तो देवाचो पूत. देखूनच फ्रँकिन्सेन्स आमी हांगाचो धूप कित्याक वापरता, ह्या मिसान देवाक धुपायता, पवित्र साक्रमेंताक धुपायता, म्हूण तो देव म्हूण हो धूप ताणें हाडलो. आनी त्याच बराबर धूप तेन्ना सगळ्यांक बराबर दाखोवपाक हो मर, मर म्हणटात तें कितें, तें जावन आसलें कॉन्कॉक्शन, जे देव लोक स्वत मानताले मेल्या उपरांत पुनर्जिवनपण आसा म्हूण, देखून ते कुडी पुरी नासले, दोलीनी घालताले, आनी दोलीन घालच्या आदीं देवस्त अंबाम हे मर हें लायताले, आनी हें लावन कुडी कुसो नासल्यो तश्यो उरताल्यो पुनर्जिवन जावं पुऱ्यान, अशें ते स्वत मानताले. प्रतिनिधी म्हणगे दे वर रिप्रेझेंटेटिव्स ऑफ द होल ह्युमॅनिटी, म्हणजे आमकांय ताणें ही आपली ओळख दिली, आमकांय ताणें ही ओळखीन दिली, आनी भाग्यवंत पाप सायब अशें म्हणटालो
तुमचो जॉन पावल दुसरो अशें म्हणटालो. दीस जर्नी ऑफ दीस थ्री मेजाय टू लूक फॉर जीजस, टू सीक फॉर जीजस, टू फायंड जीजस, सिंबलायजींग आवर जर्नी. आमी देवाक सोदता, आमची काळजां देवाक मेळ्ळ्या बगर दादोशी जायनात. आमकां कितल्योय गिरेस्कायो आसूं, कितले आमकां आमी व्हड जावं, कितले आमकां पदवी आसूं, देवाक देव आमच्या जिवितांत मेळ्ळे शिवाय आमकां शांती ना, आमकां समाधान ना, अशें भागवंत अगुस्तीन म्हणटालो. आनी भागवंत अगुस्तीन अशें म्हणटा, दे सॉट, दे वूड नॉट हॅव सॉट जीजस इफ दे हॅड नॉट फावंड हीम. म्हजे अशें आमी कितें सोदता, सांडलां तें सोदता, म्हणजे आमकां आसलेलें तें सोदता. ते भशेन तो म्हणटालो, हे तेगूय विद्वान जेजूक सोदूंक गेले, कित्याक ते ताणी ताच्या शिकपांतल्यान ताका वळखल्लो. म्हणजे आमच्याय जिवितांत म्हजे अशें देव जेजू आमकां मेळ्ळा वय की ना, आमकां मेळ्ळा की ना, जेजू आमकां मेळ्ळा, तो आमच्या जिवितांत आसा, पूण तो सांडला, तो सांडला, आमी तो नाचलेल्या भशेन जियेता. कुणाय जेन्ना जेजू आमकां हे पोरबेंतल्यान आमकां कळयता की आपूण जीव आसा, आमच्या जिवितांत आपूण जियेता, आमच्या जिवितांतल्यान आपूण वावुरता, आमी ताका पोर घटूंक जाय, आमी ताका पोर घटूंक जाय. जेजून आपल्याक सेल्फ रेवलेशन, सेल्फ डिस्क्लोजींग जेजून केलें. आयज आमचो जेजू आमच्या जिवितांत आसा, ताका आमी दुसऱ्यांक सांगूंक जाय. तो आमच्या जिवितांत आसा खरो, पूण तो सांडलेलो आसा, आमी ताका सोदूंक जाय. वी हॅव टू मेक हीम प्रेजेंट इन अवर लायफ्स. वी कितलेय तर पाटी आमी सांगलें जाल्यार आमी देव नासलेल्या भशेन जियेता. आमी देवाचेर पाते ना, आमी आमचेरूच पातयेवंक सोदता, आमी आमच्याच वस्तूंचेर पातयेवंक सोदता, आमच्या पदवेचेर पातयेवंक सोदता, आमच्या दुडवांचेर पातयेवंक सोदता. वी से आय कॅनॉट डू, यू कॅनॉट डू, इज दे एनीथींग वीच जीजस कॅनॉट डू, आमी आमचे पातयेन करूंक सोदता. म्हणजे देव हो जेजू आमकां सांडला, आमच्या जिवितांत आमी ताका मेळूंक जाय. वी हॅव टू फायंड हीम, वी हॅव टू सीक हीम, वी हॅव टू मीट हीम. अनलेस अंटिल वी मीट हीम, वी वील नेवर बी इन पीस, वी वील नेवर बी सॅटिस्फायड, वी वील नेवर फायंड द जॉय एंड एवरलास्टिंग जॉय. म्हणटच म्हजे इश्टांनो, पयले सुवातेर आमी जेजूक सोदुया. लेट्स मेक जीजस प्रेजेंट इन अवर लायफ्स. वेर एव्हर वी मे गो, लेट्स मेक हीम प्रेजेंट. आमी मिसाक आयल्यो, दोग तेगां एकठांय जाले आसात, म्हज्या नांवान तूं हांव आसा, भावतीज मानतान ताका आमी घेतला. आमच्या जिवितांत खूंय हांव वेतां, तुमचे हांव बाजारांत वेतां, लेट्स मेक हीम प्रेजेंट एज आय गो फॉर शॉपिंग. वेर एव्हर वी गो, लेट्स मेक हीम प्रेजेंट. आनी तेन्ना म्हजे अशेंनू ताची खबर आमच्यांनी आमच्या वस्तूंक दवरूंक जावचें ना. जेन्ना ते शिकले जेजूची खबर, ते गोविद्वान तांच्यांनी घरा रावंक जालें ना, ते सोदूंक गेले ताका. आमी म्हजे अशेंनू हो जेजू आमच्या जिवितांत जियेता, ताका आमी दुसऱ्यांक पोर करूया, ताची खबर दुसऱ्यांक सांगुया. हे भाशेन आमी जेजूची सोडवण सगळे संवसाराक पावयतले, कित्याक तो सोडवणार, तो देव, तो राजा, तो सोडवणार, ही खबर आमी दुसऱ्यांक सांगुया. आयच्या दिसा आमी मागुया. ह्या विद्वाना भाशेन आमकां ही ओड, आमकां ही लॉंगींग टू सीक हीम, आमी ताका सोदून काडूंक आमच्या जिवितांत तो सांडलेलो आसा. आनी तो मेळटोच, आनी तो आमकां मेळटलो, तो जिवो आसा. ताची खबर दुसऱ्यांक सांगूंक आमकां कृपा दी, आमकां खुशालकाय दी, आमकां आदार दी, आमकां काळजी दी म्हूण मागुया. जेजू आमच्या जिवितांत आसा, भावार्थ आसल्यारूच ताचें आसणें आमकां सांस्पूक मेळटलें. पुरे वेळार आमचो भावार्थ वाडय, मागून सगळ्यांनी बाराबोर एकाच मनान स्वत म्हणटा म्हणुया. स्वत म्हणटा देवा, स्वर्ग स्वर्गान आनी जेजू ख्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुत्राक आमच्या सोमया तपोवित्रात्म्या वरवीं गोर्मी समोरो आंकवार मरे ताईं समोरो पांच विला ते काल ताने कोस सोसले ताका कोसार जोडलो तो मेलो आन ताका निकी पिलो तो मेल्या मजे देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जीवन चालो स्वर्गात जोडलो स्वर्ग पिता देव पाच्या उसव्याक बसला तुई तांची मेल्यांची मुंचबी करूंक येतलो
स्वतमंता पवित्रात्म्या कॅथोलिक पोविस्तोपिक वक्तांतो एकतार पातकाचे बक्षणे कुरिचे जीवन पॉन सासनाचे जीवित आमेन. म्हज्या प्रिय भयण भयणीनो, ह्या वेळार आमी भावार्थान तशें बोर वंशान आमची मागणी आमच्या औंडे बापाक जेजू वरवीं सांगुया. आमचो जबाब गावन जातलो. आमच्या पाप साहेबांनी भिस्मांनी पाद्रींनी आणि माद्रींनी आपले गोळी कार्य मनशामध्ये पाळटना आणि जियेतना आपले जिवीत देवाक केलोले दान म्हूण उगडास दवरून आपले मुनयारी जिवीत आपले पोजेक एक दान करून ती वावुरल्या बरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी हेरोदी भाशेन न्हय पूण विद्वाना भाशेन सोद सोदून काढूंक आनी ते आपले जिवितांत जिवूंक पोर्चेमध्ये नागरीकपणाचो एक सार बांदून हाडूंक ती वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. भावार्थ्यांनी आमच्या स्वयंभीक आनी स्वयंभावार्थे जिवीत देवाचे एक फुकट देणे म्हूण मानून घेवंक आनी आमच्या बऱ्या आनी सात्वीक जिविताचे दान देवाक करूंक देवाचो आदार आमकां मागुया. पिरगोजेंत असलेल्या दुसऱ्या धर्माच्या भावा भयणीक आमी मानान लेखूंक आनी ताच्या धर्माची फावो तितली ओळख घेवन जेजूची ओळख आनी जाणविकाय आमच्या जिवितांतल्यान तांकां दिवंक देवा लागीं मागुया. आमची खाजगी मागणी बापाक सांगुया. खेरीत आमच्यो गरजो आसात त्यो बापाक कळोवया. आमी मानिपूर लोकां पासून मागुया, थंयसर मिडल इस्ट थंयसरल्या लोकां पासून मागुया, थंय जायत्यो आडकोळी आसात. लोकसंस्था इंडियेनूच आमच्या धर्मीक धर्मा पासत जायती पिळ्या पिळ चलता. हे सगळ्या लोकां पासत आनी हे सगळ्या गरजां पासत मागुया. सगळींच्या मोगळ बापा, जरी सगळ्यो आमच्यो गरजो तूं वळखताय, तरी बरवंशान भावार्थान मागतेल्यान तूं केन्नाच परो घाली न्हय. सगळ्या आमच्या गरजांचेर तुजी काकूच नदर घाल आनी आमी सदांच तो जेजू आमच्या जिवितांत जियेता. आमच्या जिविताचे चालीन आमच्या काळजाच्या आवड्यांनी आनी आमच्या उतरांनी ताका पोर घटूंक ताका कळूंक ताची ओळख दिवंक तूं आमकां तयार कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. मोगा सारखो सांग आमचो मोग वो पुया.
ह्या भयण भयणीनू ही आमची बलिदान आनी आमची देणी सर्प विदा द्या बापाक मानता तसली सांव म्हण मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपके पवित्र सुभेच्छा देवा सर्वस्पोर मानून घेऊ. सर्प विदा देवा आमच्या मोगाळ बापा, आयज आमी तुका भेटूंक भांगार दूंक आनी गोंदरोस घेवन येवंक ना, बगर गोवाचो उंडो आनी दाकांचो सोरो ह्या देण्याच्या रुपान जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक आमी भोवार्थान वळखता, ताचें बलिदान कोत्ता आनी ताका आमच्या आत्मीक पोसणांत घेता. तो तुजे पवित्र सुभेच्छा ह्या देण्याचेर तुजे दयाळ दिसकार म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवी आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वय वशे आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पूत विदारा आनी ससंच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो व कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजें सुरवणीचें सासणीक येवजण उक्तें केलें आनी तो सगळ्या पोरसांचो उजवाड म्हूण दाखयलें. पुनूत पूत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिश्टी पडलो, ताचें उमर पणपण झडलें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देदुता बरोबर आनी सुर्गींच्या सर्व दोलबारा संगाती तुजे मोहिमेचें कितोन आमी निरंतरी गायता. खरोच तूं पवित्र आनी सगळीं तुजी रचना तुका वा कंटा, कित्याक तुजें तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सुक्तेन सर्व जीव आनी पवित्र पळोवप जाता. उदेंत तावन असून ते पुऱ्यान तुका एक निर्मळ भेटोवणी करच्याक एक कशा पोरसा तूं जमयत आसाय. देखून बापा खालतेपणी आमी मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान तीन देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूळ आनी रगत जावच्याक तूं पवीत कर. ताची जाज्ञा पाडून आमी हो संस्कार समरंभता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें मुंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही मोशी कूड तुमचे पसत समोर तुमची. तेच परी जेवण जातूच ताणी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी ससनीक कोरऱ्याचें रोगत, पातकांचें भोगसणी मिरच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशें पसत तें वारोवतलें. हें
मुझ्या उगडेसा पुरात. भारताचो गुड पोरगोटो आमचे सुरवणी पासत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कोश्ट मरण्याचो त्याच्या अनुभवीत पुनर्जीवनपणाचो आणि स्वर्गात चढण्याचो आम्ही भक्तीपणी उड्यास करता आणि तो परत येतलो म्हणून ताची वाट पुरवून आसा. देखून आम्ही उपकारी काळसान हे जिवीत आणि पवित्रपण दिता ते बलिदान तुका समर्पित हांव. जे बोलीन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या तीच बोली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचे तुजे दयाळ दिश्ट घाल. तुझ्या पुताच्या कुळीन आणि रक्तान पोसताय तांकां त्याच्या पवित्र आत्म्यान भर आणि जेजू सोबी एक कूड आणि एक आत्मो आम्ही सांग निर्मी. तुका भेटयलले सासनीक दान तो आमकां करू आणि असे देवाचे माये बोबा घेवतांक वार मरियेच्या सांज तुझे तिच्या पतीच्या संगता तुझ्या भाग्यवंत धर्मदूतांच्या आणि वैभवी रक्त साक्ष्यांच्या आणि समेस्त भक्तांच्या संगता तुवें विचून काढलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळू. तांचे विनवणेचो आधार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास धरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आणि तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या बाप साहेबाच्या आणि फिलिप नेरी आमच्या बिस्प साहेबाच्या संगता पवित्र सभेच्या समेस्त गोवळ्या आणि धर्मण्याऱ्या बराबर तुझ्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परचे संगती या संसारांत वाडसुरे तुझे पवित्र सभेक भावार्थांत आणि प्रिती मोगांत थीर कर. तुझे उजीर तुवें एकठांय केलोल्या या तुझ्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थांय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुजे इश्टागतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राज्यांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासनांक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवासो आसा. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तू संसाराक वांटून दिताय. त्या जेजू वरवी त्या जेजू सांगता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर बंदून आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांग. आमेन. देवान आपल्या पुता वरवीं आपली ओळख न्हंयचो जिदेव लोकांक सगळे संवसारांतल्या पोरसांक कळयली. आमकांय ती पावली. आमच्या जिवितांत जेजूची येता ताची ओळख आमी आमच्या जिवितांतल्यान चालींतल्यान दुसऱ्यांक दिवंक आमकां आदर मागून जेजून शिकयल्ले प्रार्थन सगळ्यांनी म्हणुया. आमच्या सर्वेस्परा सुरवायतांतली आमकां निवार दया करून या जिवितांत सोबसकाय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्त चेण्याक आमी बोर वंशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व कातांतली वटाय. येसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय
पण तुझे पवित्र सभेच्या भावार त्याचे दिस्त घाल आणि तुझे कुशेप्रमाणे तिका शांती दी आणि तूच तिका एकवटन सांभाळ जो जियेत आहे आणि राजवट चलयत आहे सासनांच्या सासनांक आमेन. सुमेची शांती सदंकाळ तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यासो. एकमेकाक मयमोगान जेदू शांती भेटूया. तुझे कुडेन रोगत आम्ही शिवंक वेता ते आमचे जोडटी आणि कासय नजों पण तुझे काकलुतीन आणि माये मोगान आमच्या ओत्म्याक तुझेच कुडीक भलायकी नको दिवं. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती ह्या जेजूच्या जेवणान आमकां आपयल्यान ती आम्ही सोगली सुभागी
जेजूच्या आमच्या बो मोगाड बापा विद्वाना पुरी आयज आमी जेजू बाळकाक सैमाच्या धड्यांनी पळोवंक ना तो जिव्या भोवार्थान त्याच जेजूक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान ओळखिला ताका आमचे भितर घेवन वेंगयला आनी आमचींच काळजां ताका भेटयल्यांत तेच परी जिविताच्या सगळ्या गोडितांनी आमची भोवार्थाची नदर जेजूचेर आसूं मोगान ताचो पाटलाव करून जेजूची वाट आमच्या वो क्रिस्ती भाव भयणीकूय आमी दाखोवंक शकी एक दीस आमी सगळीं स्वर्गार ताच्या पोरजळान सुकेस जावन तुका दिनवासूंक पावूं क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमेन मातशें बसात वीकली प्रोग्राम अनाउंसमेंट्स Today, 7th Sunday, Solemnity of the Epiphany of the Lord, Day dedicated for the African missions. 8th Monday, Thanksgiving Mass, offered by Tony Fernandez on his 80th birthday, 7 o'clock. 9th Tuesday, Mass at 7 o'clock. 10th Wednesday, Thanksgiving Mass, offered by Beverly L. Rodriguez, 7 o'clock. 11th Thursday, Mass at 7 o'clock. 12th Friday, Thanksgiving Mass offered by Errol Alvarez on his birthday, 6 p.m. 13th Saturday, Mass at 7 o'clock. Sunday, anticipated Mass at 6:30 p.m. 14th Sunday, second Sunday of the ordinary time, Mass at 8:30. Day dedicated for the promotion of the devotion of to Saint Joseph Vaz. Meeting of all the altar servers takes place every Saturday at 4:30 p.m. Kindly send all the boys and girls for this meeting as we are training them and molding them under the heart of Jesus. Last Sunday's collection was ₹19,805 and first Friday collection was ₹3,895. Thanks to your generosity. The Panjim Dinari pilgrimage, you know, as Novena of St. Joseph Vaz, will start from today. And our Panjim Dinari pilgrimage during this Novena will be on 10th. That is Wednesday. And the Mass will be in the evening at 4 p.m. So let us get in touch with Santa Ynez Parish, as all of us will go as one parish, all Dinari of Panjim Dinari. St. Vincent de Paul Society members will be standing outside the chapel after the Mass as usual for their monthly collection on 13th and 14th of this month, next Saturday and Sunday, respectively. Kindly be generous, as you have been always. Novenas will be starting at St. Ynez Church. On 11th is a farmer, it will be at 5:30, and from 12th, that is Friday, novenas will start beginning with rosary at 5:30, followed by Mass. And our novena day for our Stella Maris Chapel area is on 17th, Wednesday. It is marked for us, and let us try our level best to go for that, not only novena days, other days also, and do whatever we can, as and when asked, to take part in the liturgy as well. Novenas of St. Joseph Vaz have begun from today. We are in the morning at 8:10,
And other weekdays, during the weekdays, it will be after the Mass. My sincere thanks and appreciation to all those who organized the Mass. Yesterday it was St. Mary's 1 and Choir Group 2, and today La Campala and Choir Group 1. And all those who participated, all of you, have celebrated this Mass and made a grand celebration on this feast day of Epiphany of the Lord. Sincere thanks to all the lectors, readers, Eucharistic ministers, liturgical animators, for the choir group, choir members, the musician, for a friend in the sacristy, for the young friend who is doing the live streaming, and altar servers, Eucharistic ministers, and for all those who rendered that service some way or the other. God may bless you abundantly, may give you a lovely and a graceful day today and the week ahead of you. God bless you. Thank you very much. Kindly rise. खेरीत आशीर्वाद असा आजचे पूर्वीचो दोरेक आशीर्वादा फाटल्यान आमेन म्हणून तुम्ही जबाब घेऊनचो सर्वेस्पूर तुमचे सोबी आसू देवान तुमकां काळोखांतली आपल्या विचित्र उजवाडाका पयल्यान तो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आनी तुमची काळजां भावार्थान बळवशान आनी प्रिती मोगान तीर करूं आमेन काळोखांत बुडलेलो संसार आयज जेजू क्रिस्त आपल्या प्रकाशान उजवाडायता तुम्ही विश्वासान ताचो फाटलो करता तो तुमच्या भाव भयणीक तुमी उजवाड जावच्या तोच तुमचें क्रिस्ती जिवीत पोरजोडीत करूं आमेन नखेत्राच्या उजवाडान विद्वानांनी जेजू उजवाडाच्या उजवाडाक सोदलो आनी व्हडा संतोशान ओळखिलो तशेंच हे संवसारी पळोवनी सोंपतोच तो तुमकां रूपरूप पळोवंक मेळूं आमेन आनी स्वरूपविदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्रात्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देऊ आनी सदकाळ तुमचे सोबी आसूं आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन एकामेकाच्या मोगान जेवं तुम्ही दुसऱ्यांक उजवाड जावंक तुमकां धाडटा देवाचे वडकार Jesus, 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 Jes